वय माझे भाऊ बहिणीनो, आयज जावन आसा एक निरपरी एक इनोसंट जेजू आयज दुख्खान पोसता. पूण तो कांय म्हणना. कित्याक तो जाणा हे दुखाक कित्याक आयला तो संवसारान. माझे आनी तुझे पातक काडूंक पातकान तो सगळे सोसून घेता. कित्याक की आमकां साल्वासांव हाडूंक आनी आमी जायते पावटी हे पातक आमी एकमेकाचे मोग करिना. ते दूख जेजूक भोगता. एकमेकाक आमी पळयना, आमी ख्याल घेयना. कित्याक आमी आमचेरूच. म्हाजे ख्याल घेवंक जाय दुसऱ्यांक मरोन दी, तेंचे निसोण जावन दी, म्हाका कित्याक पडला. हे जावन आसा पातक ते जेजूक लागता. अजून तर आमी पातक कान पडटा. आमी बरें घडणाय केल्या जाल्यार देवाक बरें लागता, जेजूक बरें लागता. पूण आमी आमचे कुटुंबाक बरें करतले पूण बायलेक बरें करचे ना. वय जेजून आमकां आपयला. आयचे वाचपान जेजू आमकां सासणीचें उदक दिता, बावाट्याचें उदक दिता. आनी आमचे बावाट जावन आसा मोगाचे आनी काकुताचे. आनी दुसऱ्यांक भोगसोणें दिवंक ते जेजून आमकां शिकयल्या. जेजू देव आमगेर आनी आमचे कुटुंबार आमचे काळजान येतलो जाल्यार आमी मोगान आनी भोगसोणेन रावले जाल्यार. वय म्हाजी इश्टानो, जेजू खुर्सार आमकां मेलो. कितले पावटी ताका मागता तितले आमचे पातक काडून जेजू घेता. जेजूक झगडोंक जातालो असले पूण ना, त्याने सोंसले. कित्याक आमकां साल्वेसांव हाडूंक. आयचे शुभ वर्तमानान ते बायलेन आयकले, तेजे पातक आयकले. देवान ताका खास दिवंक न्हय पूण ताका बदल्यो हाडूंक. आनी ते बदलले आनी ते एक मेसेंजर जाले जेजूचे. त्या गांवान गेले आनी सगल्यांक ते गांवासान जेजू कडेन हाडले. आनी जेजू ते समारिटन रावन जेजू 2 दीस रावलो थिंगा. कित्याक जू आनी समारिटन बारोबरी रावना. आनी जेजून जायते जाणांचे जिवीत बदलला. वय म्हाजे इश्टानो, हे काळान पवित्र काळान जेजू आमकां आपयता. आमी एशवेनेजान म्हटलें की हे आमी ते ॲश घालून म्हणटा तुमी जिवीत बदललात. आमी जिवीत बदललात. आमी पळया, आमी नियाळ करुया की इल्लेशे पूण आमी बदल केले की ना. की आमी येतेला हिंगा कुर्साच्या वाटान इगोजीन वचोंक. आनी जेजू म्हणटा हांव तुमकां ही बी मेळटले. तुमचे त्रासान तुमच्या ऑफिसान ही पूण जेजू येता. पूण आमी जायते पावटी आमी वळखोना जेजूक. जेजू आमचे बारोबरी आसा केन्ना पूण. जेजू ते समारिटन बायलेक सांगता, हे दोंगरार न्हू ना जेरुसलेमाचे दोंगरार देव तुमचे मोदे आसतलो. आनी एक जावन आसा आमकां एक देणी की जेजू आमचे बारोबरी आसा. वय अजून जेजू आमचे पातक वळखता. पूण आमी आमचे पातक वळखोन घेयना. आमी सगळे सजमता आमी सांत. आमी सदांच आमी पातकान पडटा. पण ते पातक आमी वळखून घेवंक जाय. आनी हे प्राचीत काळान आमी बदलोंक जाय. आमी कितें इंग्लिशान सांगता अ लिटल इम्प्रूवमेंट. तिल्लेशे आमी इम्प्रूव जावंक जाय. वय म्हाजी इश्टानो, आयज आमी कुर्साचे वाट केल्या मिसाचे पयले. आमी कुर्साचे वाट चल्ले. जेजू कित्याक एक कुर्साचे वाट चलोवन दाखयलें आमकां. 3 पावटी पडलो. कित्याक आमकां दाखोवंक की आमी पडोन थिंगाच रावूं नजो. आमी उठोंक जाय आनी ते खुरीस आमी उखलोवंक जाय. देवान सांगलें म्हाजें शीस जावंक जाय जाल्यार तुमचे खुरीस उखल आनी म्हाजें शीस जात. वय म्हाजी इश्टानो, जेजू आयज आमकां आपयता. पयले आमकां आमचे चूक वळखून घेवंक, आमचे पातक वळखून घेवंक. आनी ते पातक
जेजू सामकार रावती आनी जेजू आमकां सदांच काकूट बोगसोणें दितलो आनी ते बोगसोणेन काकुतान आमकां साल्वेसांव मेळटले आमेन.